अवेअरनेस रॅली आम्ही स्टार्ट करता। तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की रॅबीज हे कितले फेटल दुयेंस तें आनी ते आमच्या लोकांक कुत्र्यांक एडमिनिस्टर करून तांकांय साल्वार करप आनी आमच्या लोकांकूय साल्वार करप हें म्हाका दिसता सगळ्यांचें कर्तव्य आसा। आज सरकार ऑनरेबल CM आमचो आनी ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टर तांच्या हाच्या खाला म्हणजे हे डोर टू डोर म्हणजे हे जे मिशन रेबीज आसा ते आज मिशन रेबीजाचे सगळे वांगडी दारादारांनी वचून जे कुत्रे आसा तांकां वॅक्सिनेट करपाचो एक प्रयत्न करतले आनी ताच्या खातीर हांव मिशन रेबीजाचे डॉक्टर मुरुगन तांचें हांव देव बरें करूं म्हणटा। सगळ्या स्कुलांचें हांव देव बरें आमचे वेटनरी सर्विसीस वास्कोच्यो तांचें देव बरें करूं म्हणटा। रोटरी क्लब ताणें हाका एक सपोर्ट केला तांकांय हांव हें करूंक सोदता आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा कुत्रे आनी मनीस हे आमी जनरेशन्सान आमी को एक्झिस्ट जायत आयिल्ले आसा आनी बरे भशेन रावप हे आमचे सगळ्यांचें हें आसा। आज हे वॅक्सिनेशन ड्रायव्हा अंडर आमी खंय तरी जरी गोवा ही मिशन कंट्रोल स्टेट आसली ती टोटली मिशन रेबीज फ्री हे जावचें अशें आमचे सगळ्यांचें हें आसा आनी आमची जनता आनी कुत्रे हे दोनूय बरे भशेन रावचे हें आमचें मिशन आसा। हाजे मागीर रोखडेच म्हाका दिसता नोव्हेंबर ते डिसेंबरा भितर आमी कुत्र्यां खातीर मोठ्या प्रमाणाचेर मेगा कॅम्प आमी स्टरिलायझेशनाचे घेतले आनी अशें करून एक कुत्र्यांचे झगडे वेवस्थीत जावचे आनी ताचे बरोबर मनशांकूय ताचो त्रास जावचो न्ही हे आमी पळोवपाचो प्रयत्न आसा। सरकार वेगळ्या वेगळ्या योजनाच्या अंडर आमचे दोतोर प्रमोद सावंताच्या मुखेलमंत्री जो आसा ताच्या फुडारपणा खाला दारादारांनी वचपाचो आमचो प्रयत्न आसा। लास्ट टायम आमी हांगा हेल्थ कॅम्प दारान हाडलो, आज मिशन रेबीज आमी दारान हाडटा। अश्यो सगळ्यो सरकाराच्यो येवजण्यो आमी लोकांच्या दारान व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा। त्या खातीर हांव सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा। स्पेशली मिशन रेबीजचे मोठ्या प्रमाणार करतले। This is a special day. I am Dr. Murugan Appupillai, Director for Mission Rabies. This is a special day. We have our Honorable MLA of Vasco to inaugurate this vaccination campaign and awareness campaign following the World Rabies Day, which has been celebrated on the 28th. This is something special because of the reason that for the last 4 years we have stopped the door-to-door vaccination at the initiative of the government. We are starting again from today the door-to-door vaccination as well. And luckily there is no virus in this state, but unfortunately there is a threat of virus from the bordering states, so that is why this campaign is being held. In addition to that, like the MLA rightly pointed out, the MLA is initiating one special sterilization campaign as well during December, which we are going to support it from Worldwide Veterinary Service. Thank you. आज आम्ही हांगा मिशन रेबीजाचे दिवसाचे ड्रायव्ह आसा तातूंत फ्लॅग ऑफ करपाक आमी हांगा जमले। आतां एक अवेअरनेस प्रोग्राम जाला आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा मिशन रेबीजाच्या टिमीक आनी तशेंच रोटरी क्लब ऑफ वास्को आनी आमची डिपार्टमेंट ऑफ वेटनरी सर्विसीस जाणी भरपूर काम करून म्हाका दिसता हालींच आतांच 200 सुमार डॉग स्टेरिलायज जाल्या आनी आतां हे मिशन रेबीजाचे जे आसा ते डोर टू डोर कॅम्पेन आसा जेणे करून मिशन रेबीजाची टीम डोर टू डोर वचून प्रत्येक कुत्र्याक वॅक्सिनेट करतले। हांव अपील करता आमच्या सगळ्या जनतेक की तांणी आपले पेट्स सगळे पेट्स वॅक्सिनेट करून घेवचे। कोणेच म्हणजे मागीर करता हाच्या खातीर रावचे न्ही, कित्याक हो जो गोल आसा हो सगळ्यांचोच आसा। एक वास्को तशेंच आमचें गोंय रेबीज फ्री करपाचें जें मिशन आसा तें तुमच्या सगळ्यांच्या पार्टिसिपेशनानूच जातलें म्हणून सगळ्यांक परत एकदां मागता की सगळ्यांनी ह्या टिमीक सपोर्ट करचें आनी कोऑपरेट करचें।